जायते पेटी आमचे थंय कितें जाता पंगड प्रबुद्धल्यात कितें आमी सांगल्यार पळय सभेन कितें इल्लें चडून जालें थंयतान सोडून न्हू गेले भावार्थांत नातल्ले मनीस भावार्थांत इल्ले अस्खत आसले मनीस अशें सोडून गेले कांय जिणेंत कश्ट आयले ताका स्पंदन जावना देखून एक भावार्थ सोडून एक पंगड सोडून आनी एका पंगडा वचचें मनशां थंय भावार्थ उपजा सगळो देवानस आनी विज्ञानाची तर्क संवाद घालचोय देवानस दोनी रचला देवानस देखून देव तर्काचो वा वादाचो उजवाड मनशाच्या मतींत उपजाशें करता मनशापणान जिवंक जाय तर देवाक भावार्थाची जाप दितना ती स्वतंत्र जावन येवंक जाय स्वतंत्र आपणाच्याच सक्तेन ती येवंक जाय कोणेय दबाव घालचो न्ही आनी दबाव घालो जाल्यार तो भावार्थाच्या विरोध जाल्यार आमी सुखी करता जाल्यार वा करूंक अशें जाल्यार तो आमकां ते करिनाका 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 म्हणून अंतस्करण खांतयता पूण तें आयकनासतना केलें तर मागीर आमचें तें आमचे कोशेड खांतयता आमकां पातकी करता वा आमी सुखीदार म्हणून आमकां आमच्या कोशेड आमकां सुखीदार करता ताका पाताक म्हणटा सर्गींचे राज म्हळ्यार खावचे जेवचे पिवचे ना बगार शांती समाधान संतोष आनी पळयतात म्हणून ते बरें अशें संपूर्ण नितींत आसा म्हूण तें आतांत आमी बगता थोडे म्हणटा अब्बा इल्लें समाधान जालें आतां ह्या दिसांनी समाधान येना अशी येता वा संतोष आसा आतां काळजान म्हज्या संतोष बरोवन आसा म्हाका कांय खंत बेजाराय खंयची ना आनी कोणाची त्या आवय बापूय भुरग्यांक सैरीक जायचे वा भुरग्यांक बरें काम मेळ्ळें जें राखून आसा म्हूण चिंत्या तें मेळ्ळें म्हळ्या उपरांत हब्बा आतां इल्लें संतोशान समाधानीन आसा कित्याक म्हळ्यार सैरीक जाली काम मेळ्ळें वा कितें अशें सेटल जालें आज मुसोर प्रयत्न केलें आतां आखरेचे घडये हें जावचें न्ही सोडून सोडया म्हणून एक स्टेप काडलें जाल्यार जातालें मागीर आमी रिग्रेट म्हणटा सुरसुरे बगचे कशें चे काल हांव गेल्लो जाल्यार जातालें अर्द घंटो बस सुकल्यार पळया आमकां एक बस सुकोती येता येताना रस्त्यार तेगे बगले पावता पावताना बस गेलें म्हणजे त्या तेदळ आमी चिंचे आसा एक 2 मिनटां पयलें म्हण बाय सरलें जाल्यार चे हांवें तें परत्यान आरशार पळोवन जाल्लें चे पयलेंत आसलो हांव बसोवन आहलो एक बाय सरलें जाल्यार अशें म्हण आमकां तें सुरसुरे मागीर बगतात प्रतीच्यानो मुखार सुनू भावार्थाचे गुण द कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फेथ हाचे मुखलो गुण जावन आसा भावार्थ वर्तो विज्ञान आसा विज्ञाना प्रमाणे ताच्या तर्का प्रमाणे वादा प्रमाणे विज्ञान श्रेष्ठ आसूंक पुरो पूण विज्ञान तसो तर्कवाद भावार्थाचे की वर्तो न्ही बगार भावार्थ वर्तो जावन आसा मनशां थंय भावार्थ उपजा सगळो देवानस आनी विज्ञानाची तर्क संवाद घालचोय देवानस दोनी रचला देवानस देखून देव तर्काचो वा वादाचो उजवाड मनशाच्या मतींत उपजाशें करता जानवाय जोडून करची सर वैज्ञानीक संशोधनां ती सारकींच आनी केल्ले वरवीं ती थोडें सतां पासारतात पूण ते देवान मनशां थंय घाल्ले वरवीं जानवायचो उजवाड घाल्ले वरवीं मनीस तो तर्क चलोवंक करता आनी ज्ञान विज्ञान तो मरिफात जोडूंक शकता पूण नैतीक मावल्यांच्या केसड ती उंचली न्ही भावार्थाचे उंचली न्ही नैतीक मावल्यांच्या केसड उंचली न्ही तरी मावल्यांक नैतीक मावल्यांक आनी वैज्ञानीक तर्काक समसमयेची जानवाय ती भावार्थाच्या उजवाडान मेळटा प्रकृतीच्या गुटाची तपासणी व्यक्तीक करचे खातीर देवाचो हात मुखारून व्हरता
कित्याक प्रकृतीक रचलेलो देव प्रकृती सांबाळता आनी ताचे गूट ताका कळीत आसात. देवाक प्रकृतीचे गूट कळीत आसात आनी देवान ती रचली जाल्ले वरवीं त्या प्रकृतीच्या वयर संशोधन करूं की देव मनशाक मुखारसून उरोवंक आपणाचो हात दिता, ताचे सोदनेन जन्माय जोडूंक हात दिता. मुखलो गुण जावन आसा भावार्थाचो. भावार्थाचें स्वातंत्र्य, भावार्थाक एक स्वातंत्र्य आसा. देखून मनशापणान जिवंक जाय तर देवाक भावार्थाची जाप दितना ती स्वतंत्र जावन येवंक जाय. स्वतंत्र आपणाच्याच सक्तेन ती येवंक जाय. कोणेय दबाव घालचो न्ही आनी दबाव घालो जाल्यार तो भावार्थाच्या विरोधूच सै. भावार्थ कोणाक शिकोवच्याक दबाव घालचो न्ही, तो स्वखुशेन येवंक जाय. भावार्थान जिवंक स्वखुशेन. जर तर कोणेय स्वखुशेन आसतना त्या व्यक्तीक भावार्थाची दबावणी घाली जाल्यार तो दबाव भावार्थाच्या विरोधूच सै. बलात्कार करतल्याक न्ही बगार देवाक अंतस्करणांतल्यान सत म्हणूंक जाय. देवान लोकांक भावार्था विशीं शिकयलें आनी तो आपणावंक आपोवणी दिलें, पूण कोणाचेच बलात्कार ताणें केलो ना. देवान जायत्या पात्रियार्कांक प्रवाद्यांक उपयोग केले. कोणाकी बलात्कार करणं न्ही आनी तांचे मार्फत लोकांक शिकवण मेळ्ळी ती बलात्कारान न्ही. बगार स्वखुशेन हर एकल्यान ती आपणायल्या. देखून देवच बलात्कारान भावार्थ कोणाकी वांटिना आनी मनशान बलात्कारान ती घेवंकी जायना. देखून स्वतंत्र जाय. हर एकल्यान स्वखुशेन ताका कबलात दिवंक जाय. जेजू सताक साक्ष जालो पूण सताच्या विरोध उलयल्ल्यांक तें पातयेवंक ताणें बलात्कार करूंक ना. स्वामी जेजूय सत उलयलो आनी सत कोण पातयेना तांकां बलात्कारान तें सत म्हणूंक जाय, पातयेवंक जाय म्हणून जेजून बलात्कार करूंक ना. ताचें राज मोगान वाडत आसा आनी ताचे वरवीं क्रिस्तान आपणाकच कुर्सार उबारलो आनी सर मनशांक आपणाशी ओडली. म्हळ्यार भावार्थान लोकांन जेजू सरशेन येवच्याक तो लोकां खातीर कुर्सार मारलो. तो कुर्साचें मरण जें कोणी म्हजे खातीर तो कुर्सार मेला म्हूण मानून घेता गे तो मात्र भावार्था तशी येता. कितलेशे जण जेजूचो फाटलाव केल्ले सोन गेले. ते पेद्रूक सवाल करता आसतना तुमी सोडून येतात गे म्हणटाना स्वामी हांव कोणा लागीं वचूं, हांव तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची म्हणून पेद्रून जाप दिल्ली. तशेंच कुर्सार मरतनाय त्या कुर्साच्या वाटेच्या बगलेक कितले जण कुर्साल्यात कोणा पळोवंक कालें जाता गे म्हणून निमाणे घडये ते कुर्सार मरतनाय ते सगळ्यांनी भोंवती रावन पळोवन आखेरीक थोडे मात्र उरले, थोडे गेले. गेल्ल्यांचे कोण सत म्हणतले ते बचाव जाले. देखून जेजून कुर्सार म्हणून लोकांक आपणातय ओडली. अशें भावार्थाचें स्वातंत्र्य मनशाक आसा. त्या स्वातंत्र्यपणान ताणें भावार्थाक कबलात दिवची. भावार्थाची गरज कितें? मुखलो गुण भावार्थाचो द कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फेथ. साल्वासांव आपणायलें तर जेजू क्रिस्ताक आनी ताका धाडलेल्या देवा बापा सत म्हणूंक जायस. हेब्रेवां बरयलें पत्र 11 अध्याय 6 वाक्य म्हणटा भावार्था विने कोणाच्यांनी देवाक मानवंक जायना, कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातयेवंक जाय. म्हळ्यार अपुर्बेन बरयलां कोण क्रिस्ताक सत म्हणटा गे ताणें बापाक सत म्हणूंक जाय, क्रिस्ताक धाडलेल्याक सत म्हणूंक जाय. आनी अशें हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा भावार्था विने कोणेय देवाक मानवंक जायना. भावार्था विने भावार्थ नासतना कोणाच्यांनी देवाक मानवंक जायना, कित्याक देवाक लागीं सरतल्याक देव आसा आनी आपणा सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातयेवंक जाय. देखून भावार्थ म्हळ्यार तो एक देव आसा आनी आपूण सोदतल्या देवतावन म्हज्या सोदनेक प्रतिफळ मेळटा म्हणलो भावार्थ आसूंक जाय. देखून भावार्थाची गरज
सत म्हणूंक जाय पडटा पातयेवंक जाय पडटा भावार्थाचें दृढपण भावार्थ देवान मनशाक दिवचें धर्मार्थ देणे फुंक्याक ते दिवचे जर नितळ अंतस्करण आमचे थंय ना जाल्यार तो भावार्थ आमी होगडावंक शकता नितळ अंतस्करण ना जाल्यार तेंत देखून जायते फावटी आमचे थंय कितें जाता पंगड प्रबुद्धयल्यात कितें आमी सांगल्यार पळय सभेन कितें इल्लें सडून जालें थंयतान सोडून गेले भावार्थांत नातल्ले मनीस भावार्थांत इल्ले अस्कत आसले मनीस अशें सोडून गेले कांय जिणेंत कश्ट आयले ताका स्पंदन जावना देखून एक भावार्थ सोडून एक पंगड सोडून आनी एका पंगडा वचचें तिमोतीक बरयल्लें तिमोतीन बरयल्लें पयलें पत्र तिमोतीक बरयल्लें पयलें पत्र पयलो अध्याय त्या उतरा सरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजे थंय दवरन धैर्यान झुज अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्षात दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचें तारून बुडयलां भावार्थ आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळची उतरां ही तिमोतीक बरयल्लें पयलें पत्र पयलो अध्याय 19वें अवस्वार त्या उतरा सरी जावन विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजे थंय दवरन धैर्यान झुज अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचें तारून बुडयलां अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना आमकां जायते फावटी जाल्यार आमी सुखी करता जाल्यार वा करूंक अशें जाल्यार तो वेळ आमकां तें करिनाका म्हणून अंतस्करण खांत येता पूण तें आयकनासतना केलें तर मागीर आमचें तें आमचे कोशेड खांत येता आमकां पातकी करता वा आमी सुखीदार म्हणून आमकां आमच्या कोशेड आमकां सुखीदार करता ताका पाताक म्हणटा भावार्थांत जिवंक वाडोवंक आनी दृढ रावंक देवाच्या उतराची गरज आसा आपोस्तलांनी मागले बरे आमी मागोवंक जाय सौम्या आमचो भावार्थ सडय मोगान वावरूंक बरोशान भरपूर आसूंक आनी पवित्र सभेच्या भावार्थांत रोंबोवन आसूंक सौम्याच्या कुमकेची गरज आसा देखून भावार्थाचें दृढपण जाय जाल्यार ते पवित्र सभेची शिकवण आमी मानून घेवंक जाय पवित्र पुस्तकाची शिकवण आमी मानून घेवंक जाय आनी सौम्या लागीं आमी मागणें करूंक जाय सौम्या सडय आमचो भावार्थ तितलें मात न्हय मोगान वावरूंक बरोशान भरपूर आसूंक आनी पवित्र सभेच्या भावार्थांत रोंबोवन आसूंक सौम्याच्या कुमकेची आमकां गरज आसा आनी अशें भावार्थांत दृढ जायची जाल्यार सौम्याच्या कुमकेची गरज आसा तें आमी मागोवन घेवंक आसा अशें बसलेडेत रावलेडेत भावार्थ घट जायना बगार मागोवंकी आसा थोड्यो संगत्यो पवित्र सभेन घडतेत आसात हाचे वरवीं आमचो भावार्थ आणकी गुंडायक वचत जाय म्हूण सांगून जायते पवित्र सभेंत बरेंपण जातेत आसा जर तें जाता आमचो भावार्थ गुंडायक येता म्हणून वगेत बसोन जाल्यार जायना तें मागोवंकी जाय सौम्या सडय म्हजो भावार्थ भावार्थ आनी सासणीक जिविताचो आरंभ सर्गींच्या भोव सुंदर दृश्यांचो उजवाड पळोवन ह्या संवसार पयण्याचो उद्देश कितें म्हणून आदी फुडेंच रूस पळोवंक भावार्थ कुमक करता जें कितें आमी त्या विशयेंत आमी अत्रगन राखून आसा सर्गीचो उजवाड पळोवंक देवाचें मुखामळ पळोवंक आंज्या बरोबर सांगता एक जावंक देवाक दान करूंक रुपारुपी पळोवन आनी तेच सौम्यान तयार केल्ल्या कुडांत आमी जिवंक अशें सर्ग वा सासणेचें सूख आमी आपणावंक आमी अत्रगण आसा जाल्यार ताची रूस पळयची जाल्यार भावार्थाची गरज आसा देवाक तो आसा तसो मुखामुखी पळोवंक आसा म्हणलो भावार्थ सासणीक जिविताचो आराम सासणीक जिवीत खंय आराम जाता म्हण सांगल्यार मेल्या उपरांत न्हय ते आराम जावचेच देवाक हांवें मुखामुखी पळोवंक आसा आनी त्या बरेंपण आपणावंक त्या खातीर हांव वावुरतां म्हळें आमचें समर्पीत जिणी जावंक जाय कशें भावार्थान हांव जिवंक आशेतां आनी हें पळोवन आसा देखून हें आतां समर्पीत जिणी भावार्थान गुंडायची पळयल्यार मुखामुखी देवाक पळोवंक साद आसा भावार्थाच्या देण्याचो नियाळ करतना येवंक आसतो सर्गीचो आनंद आमी आतांच अनुभव करनासा म्हणून आमकां भोगूंक जाय
भावार्थांत जियेत असताना आणि येवंक असो आनंद आतांच आमी भोगून आसा म्हणलें जे कोणाक समाधान आसा संतोष आसा पवित्र थंय बरलेली नीत आसा त्या मनसो आतांच सर्गींचे राज अनुभोग करना आसा तें सांग पावलान सांगलें सर्गींचे राज म्हळ्यार खावचें जेवचें पिवचें न्हय रोमाकारांक बरयलें पत्र 14 अध्याय 17 वाक्य अशें म्हणटा सर्गींचे राज म्हळ्यार खावचें जेवचें पिवचें ना बगार शांती समाधान संतोष आनी पवित्र ते बरें अशें संपूर्ण नितींत आसा म्हण तें आतांत आमी बगता थोडे म्हणटा अब्बा इल्लें समाधान जालें आतां ह्या दिसांनी समाधान येना अशी येता वा संतोष आसा आतां काळजान म्हज्या संतोष बरोवन आसा म्हाका कांय खंत बेजाराय खंयची ना आनी कोणाची त्या आवय बापूय भुरग्यांक सैरीक जायचे वा भुरग्यांक बरें काम मेळ्ळें जें राखून आसा म्हण चिंत्या तें मेळ्ळें म्हणल्या उपरांत हब्बा आतां इल्लें संतोशान समाधान आसा कित्याक म्हळ्यार सैरीक जाली काम मेळ्ळें वा कितें अशें सेटल जालें हें ह्या विशयांत उसारचें आसा देखून तें समाधान सर्गींच्या राज असो गूढ जावन आसा तो आतां अनुभोग करना आसा हांव हें अनुभोग आमकां जावंक जाय तो मात्र भावार्थांत आमी जियेता म्हण जालें आमी आमच्या दोळ्यांच्या दृश्टेन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता कोरिंथकारांक बरयलें पत्र तें आमी अंतस्करणांतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता पूण आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले हो आमचो भावार्थ आतां आरशांत पळयले बरी गैरें दिसता आनी मुखार आमी मुखामुखी पळयतले हो जावन आसा आमचो भावार्थ देखून भावार्थाचो उजवाड देवान दिला तरी जायते फावटी काळो कांत जियेरले परी आनी थोडे फावटी ताची आमी परिक्षा करता कारण ह्या संवसारांत आमी जियेता आमी ज्या संवसारांत जिवंक आसा तें आमकां भोव पयस म्हणून बगता सर्गीचें सूख आणकी आसा वा आमचे तोंड पयस आसा अशें म्हणून आमकां बगप आसल्यार मात देवाची आमी थनकी करता वा परिक्षा करता आनी जें कितें भावार्थाचें सतां आमच्या दोळ्या मुखार उगडापून आसात जाते तसात ताचेर आमचो भावार्थ आमी गुंडायेन व्हरना कारण आमचो हलको आसा आमचो भावार्थ उणो आसा आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आनी एका संवसारांत जिवंक आसा म्हणून अनुभव आतांत आमकां जावंक जाय म्हणून तेंच आमी उडोवंक सांगलें भावार्थ सासणीक जिविताचो आरंभ जावन आसा म्हणून देखून आरंभ मेल्या उपरांत न्हय सासणीक दिवचो आरंभ हाच्या पयलींत जावन आसा आनी आतां आमी तें भोगून आसा खोट्या आनी कश्टां मदें अनित आनी मरणा मदें आमी जीवन अनुभव जोडटा तो आमच्या भावार्थाच्या विरोध अशें दिसता कारण हे सगळें आमचो भावार्थ दंडळयता तेन्ना सवां कारण जाता देखून आमी थोडे फावटी आमी भोगता तरी सर्गींचे राज भोगून आसा तरी चंचल जाता आसतना थोडे फावटी कशें गे म्हण सांगल्यार फाल्यां म्हाका मेळोंक आसा म्हणजे चिंत्या मेळोंक आसा तें कालेन जावन दी एक मेळोंक आसा काले वस्त आज मुसोर प्रयत्न केलें आतां आखरेचे घडये हें जावचें न्ही सोडया म्हणून एक स्टेप काडलें जाल्यार जाता मागीर आमी रिग्रेट म्हणटा सुरसुरे बगचे कशें काल हांव गेल्लो जाल्यार जाता अर्द घंटो बस सुकल्यार पळया आमकां एक बस सुकोती येताना रस्त्या तेगे बगले पावतना बस गेलें म्हणजे त्या तेदळ आमी चिंचे आसा एक 2 मिनटां पयलें म्हण बाय सरलें जाल्यार हांवें तें परत्यान आरशार पळोवन जाल्लें पयलेंत आसलो हांव बसोवन आहलो एक बाय सरलें जाल्यार अशें म्हण आमकां तें सुरसुरे मागीर बगता देखून हांगा म्हणटा सुरसुरे बगनाये देखून ते सुरसुरे बगनातले बरे निमाणे घडये म्हणसर मेळटा म्हणसर ते आमी झुजोवंक आसा देखून भावार्थांत जिवंक आसा म्हळ्यार ते मेळटा म्हणसर आमी जिवंक आमकां फाल्यां मेळोंक अशें सासणेचें सूख आज म्हणसर बरी भाग्यवानची न्ही जिवन एका घडयेन भावार्थ सांडलो जाल्यार हें जावचें न्ही म्हूण सांगलें जाल्यार थोड्यांक देव म्हाका बरो कशें शारिरीक भलायकी दिवन तूं बरें करचें म्हणून ना आत्मीक भलायकी दिल्यार पुरो फाल्यां मरोंक आसल्यार तो फाल्यां म्हणसर तसो भावार्थान जियेलें जाल्यार सासणीक जिवी जोडटा चिंते आज देवा पुरपुरल्यार
म्हणजे कस हाळू जायना तर देव असा गे ना म्हणून म्हाका सवाल येता तें प्रसंगल्यार आमी बावरता ना म्हण जालें खळा येना गुंडा येना म्हण जालें तवळू एका घंट्याच्या वा एका दिसाच्या काय म्हणटा ते डिफरन्स एका दिसाच्या तापोवतान आमी सर्गींचे राज होगडावंक शकता अब्रामाच्या बावार्ता परी तो कळीत नातल्लो गांवा वचूंक आपलो गांव सोडता आपल्या एकल्याच पुताक बली भेटोवंक देवान सांगलें तरी तो वळी तो फाटीं सरूंक ना मोरयेच्या बावार्ता परी तिची जायती परीक्षा जाली एकल्याच पुताक बली भेटोवचें पडलें तरी ह्या सोर कश्ट संकश्टांतलें निवारून सकच्या देवाचेर ती पातयेली म्हळ्यार आंतलें निवारून जाता त्या देवाचेर ती पातयेली पूण तें निवारूं ना कित्याक देवाचें येवजण जावन आसलें देखून जेजू क्रिस्तान कुर्साचें मरण देवाचें आदी फुडें येवजण जावन आसलें तें जायजेस तें जालें अब्रामाक बली भेटोवन पुताक बली भेटोवन पण ह्या बावार्थाची परीक्षा जाली तो फाटीं सरूं ना देखून ताच्या पुता ताका फाटीं दिला हेच बरी आमच्या बावार्थाचें पयन आमी मुखार सरतना सर कश्टांतलें निवारून बासायल्लो गांव आमकां फोव करता तो देव आमचे थीर बावार्थ सांबाळूंक मागया आनी बावार्थाचो आरंभ आनी शेवट जावन आसल्या जेजूचेर आमची दिश्ट कंसोवया एब्रेवां बरयलें पत्र 12 अध्याय 2 वाक्य सोम्याचेर दिश्ट कंसोवया देवाक मात्र साद आसा आनी क्रिस्ता मरिफात तें जाता देखून आमची दिश्ट कुडसायल्या सोम्याचेर आसूंक जाय कुडसायल्या सोम्याचेर हाचे वरवीं आमी बावार्थाची खळाय वा गुंडाय आमी भोगूंक पावतले